येवकार हा समृद्धा खणगावकर. सुरवेक पळयचे हेडलायन्स. म्हापसा खोल्ले रस्त्याची अवतिकाय. अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर खणिल्ले राज्यातले रस्ते जैसे थे. रस्त्यार फोंडकुलां तोंडां उक्ती घालून बसल्यात. येरादारीची गच्चमुड्डी. आयज पावसाची शिरशीर. फुडल्या 3 दिसात घसघसून रोखतलो पावस. हवामान विभागाचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर खणिल्ले राज्यातले रस्ते अजूनय जाग्यार पडपाचे नाव घेनात. म्हापसा खोल्ले रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. रस्त्यार फोंडकुलां तोंडां उक्ती घालून बसल्यात. मोठ्या प्रमाणात येरादारीची गच्चमुड्डी जाता. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापसा खोल्ले वाठारांतलो जी गोवेकर बेकरी आसा त्याच्या मुखावयलो जो रस्तो आसा हो पिड्ड्यार आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हो जो रस्तो आसा हो खणून दवरिल्लो. हांगासरले अंडरग्राउंड केबलिंग जाले पूण त्याच्या उपरांत ह्या रस्त्याचे रिसर्फेसिंग जावंक ना. आनी आयज जर आमी ह्या रस्त्याची दुर्दशा पळयशात जाल्यार ती एकदम पिड्ड्यार आसा. हांगासर आमी पळोवपाक शकता हांगा खुबशे स्कूल्स आसा, कॉलेजीस आसा, पूण आजून मेरेन हो रस्तो आसा हो रिसर्फेसिंग करूंक ना. म्हापशेचे कांय रस्ते जे आसा जेट पॅचरान पॅचअप वर्क केल्लेले आसा, पूण हो जो रस्तो आहा हो आजुनूय असोच पिड्ड्यार आसा. आमी हांगासरल्यान पळयता खुबशीं भुरगीं हांगासरल्यान चलून वयता. सकाळचे तशेंच दनपारचे हांगा खुबशे ट्रॅफिक कंजेशन जाता. चवथीच्या पयलीं हे जे रस्ते आसा जे हांगा रस्त्याचेर मोठी होणकुलां पडलेली आसा ती रिसर्फेसिंग करपाची गरज आसा. या रस्त्याक लागून अपघातात सापडिल्लो विनेश नायक फकत हेल्मेटाक लागून वाटावलो खंय. आयकात ताचे उतफर्के. फक्त म्हाका खबर आसा की हांव वयता आसतना वाटेक खड्डो उणको तो उणको चुकोवन गेलो आनी पुसून गाडी येतालो तेजेर बसलो. म्हणजे नाक सुद्दां आपाटलें हांव. फक्त हेल्मेटा खातीर वाचलो. त्या खातीर हे जाता तितल्या बेगीन येवन खड्डे पडल्यात पळय ते पडल्या ते पुरोवन घेवपाक. तुमचे नाक आपयले? हय, नाक आपाटले. फक्त जालें कितें हेल्मेट येयलें तोंडा समोर आनी पडलो. हे हेल्मेटा खातीर वाचलो नाल्यार ती लादयो आसा लादयेचेर वचून नाकाक मार पडलो. खडबडीत रस्त्याक लागून अपघात जायत आसात. रस्त्याची अवतिकाय पळोवन थळावे खुबळल्यात. संबंधित विभाग काना मनार घेना देखून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. आमी आतां आसा खोल्ले जे सारस्वत विद्यालय आहा थंय आनी आमची DMC स्कूल आहा आनी कसली हांगा स्कुलां आहात. स्कुलाची भुरगीं सुट्टात हांगाच्यान वयतात. जे पावसाचे दीस आहा स्कुलांच्या भुरग्यांक जाणट्यांक नेणट्यांक त्रास इतको जाता की ह्या रस्त्यान अशें पडोवन भेंडां मोडलेली आहा लोकांची. म्हापशाचो आमदार हेजेर लक्ष घालना आनी कितके तरी आमी व्हिडिओ केले. एका वणक्या कडेन व्हिडिओ केलो तितकेच पुरते करता तो. दुसऱ्या वणक्या कडेन व्हिडिओ केलो तत्पुरती करता. सगळे तूं वांगडा कित्याक लागून करना. आतां चवथीचे दीस गणपती हाडपाक वयता लोकांक इतके त्रास जाता की लोक अक्षरशः श्राप दितात तुका जाणटी बायलां आनी कोण आहात ती. एक बायल म्हणून लागली त्या दिसा की पाड पडो हेंचे म्हणटा. अरे असले श्राप घेवं नाकात लोकांचे. कित्याक लागून घेतात. करात मरे. तुम्ही स्वतःचे डेव्हलपमेंट करतात. खंय ग्राउंड, खंय आपले हे संडासा मोडून, खंय मोसंडी हेजे स्वतःचे डेव्हलपमेंट करता. म्हापशाकाराचे डेव्हलपमेंट करा मरे. लोकांचे डेव्हलपमेंट करात. ते कित्याक लागून करनात. आणि तो सांगता की खंय खंय वणके आहात पळय आपलो नंबर दिला तेणी. एक नंबर आसा तो नंबर दिला तुमकां दाखयता पळय. एक नंबर दिला तेणी की ह्या नंबराचेर आपणाक कॉन्टॅक्ट करपाचें. खंय मतां मागतना तूं तसोच वयतालो. हे पळय हो नंबर तो कळ्ळें तुका. हो नंबर म्हणजे म्हापशाचो आमदार कितें म्हापशान भोवना. ताका दिसना ते खंय खंय वणके पडला आनी कितें आहा आनी कितें ना ते कळना ताका. 5 नगरसेवक आहा त्या नगरसेवकांनी लक्ष घालूंक जाय. नगरपालिकेनूय लक्ष घालूंक जाय आनी PWDनूय लक्ष घालून हे करून घेवंक जाय. परत तुमकां सांगूंक जाय. हे जर फोन केले जाल्यार म्हापशेच्या आमदारान फाटल्या दिसांनी शुभांगी वांयगणकर चॅरपर्सन आसतना उसापकराचे जंक्शन हे रूंद केले, बरे केले. पूण सायडीक आनी कोणाची घरां ताका मोडपाची ना. तेंचे कंपाउंड मोडपाचें ना. पूण हांगा हो जर कंपाउंड जर मोडटा हांगाच्या सायडीच्यान बरो जागो आसा न्ही. कंपाउंड जर मोडली जाल्यार पुसपाक जाता हांगासून न्हू. पूण मायकल लोबो सारको मनीस लोकांच्या घरान वचून बसता MLA कलंगूटचो आनी लोकांक रिक्वेस्ट करता. कितें म्हूण रिक्वेस्ट करता आमकां लागून लोकांक लागून मातसो तुमी इल्लो जागो दियात म्हणून. पूण ह्या आमदारा कडेन धमक दिसना आमकां.
मायकल लोबो जर करू शकता जाल्यार म्हापशेचो आमदार कित्याक लागून करू शकना? म्हणजे म्हापशेच्या आमदाराक लोक आयकना अशें तरी आमकां स्पश्ट दिसता. पूण हांव मागता सरकारा कडेन या, आमी रोड टॅक्स फारीक करता, सगळे टॅक्स फारीक करता, पूण आमची परिस्थिती तुमी जाणून बुजून इतले कित्याक लागून करता? आमी तुमचे घोडे मारल्या, आमी तुमकां त्रास केले कितें? जर उलयले जाल्यार बीजेपी भक्त जे अंध भक्त जे आसा न्हू तेंच्यो गाडी रस्त्यार चलना, तांकां त्रास जायना बीजेपीच्या मनशांक. मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलो तेन्ना रस्त्याचेर देंवतालो. हांगा इतले होणके पडल्यात न्हू, हांगा भुरग्यांक त्रास जाता. हांगा अख्खे बार्देस तालुक्यांतली भुरगीं पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक हांगा कॉलेजीन शिकपाक धाडटा, तांकां त्रास जाता. पूण हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन आनी म्हापशेचो आमदार काय तेजी उलोवणूक ताका हायलायट करपाक पळयना, कित्याक तो तेजे कडेन जमचें ना. एक स्वताहून एकूय रस्तो खड्ड्यान नासता म्हणटलो की एक स्वताहून गोंयचो सीएम सांगतालो रस्त्यार एकूय खड्डो उरचो ना म्हणून, पूण म्हापश्यान एक खड्डो कसो उरलो? तो खड्ड्याक आमी म्हापशेकारांनी पयलीं धाडूंक घालूंक जाय न्ही. हांव पर्सनल वचना, एकूय खड्डो जर उरना म्हणटालो तर म्हापशेचो आमदार हेजेर लक्ष कित्याक लावून घालिना? हो आनी चवथीच्या पयलीं जो करता म्हणटालो न्ही, हांव अख्ख्या म्हापशेकारांक सांगूंक करता म्हाज्या परीन जितले प्रयत्न आसा न्हू फाल्यांच्यान आमी काम हातीन घेवपाचें केल्लेलें आसा. तेन्ना जर कोणाक जर कॉन्टॅक्ट करपाचो जर आसा जाल्यार हांव तुमकां एक नंबर दिता, त्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट दियात आमकां, आमी तुमकां फोटो दिता, रस्त्याचे फोटो धाडात, आमी स्वतान करता. कित्याक गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया फुडल्यो खबरो. ॲप बेस्ड टॅक्सीवाल्यांनी थळावे ट्युरिस्ट टॅक्सीवाल्या मदले कोफुसांव गोंयभर वाडत चल्ला. कोफुसांवाचे केस्तांवांत केन्नाय रुपांतर जावं येता अशी परिस्थिती आसा. 2 दिसां आदीं सांकवाळच्या थळाव्या ट्युरिस्ट टॅक्सीवाल्यांनी कोलवा पुलिशेंत कागाळ केल्ली. आयज ॲप बेस्ड टॅक्सीवाल्यांनी मडगांव पुलिशेंत तांच्या विरोधात कागाळ केल्या. पळयात पुराय बातमी. हो धंदो म्हणटा तो बारीक लोकांचोच, हो मोठ्या लोकांचो धंदो न्ही. आनी फक्त आमी हांगा कित्याक आयल्यात? हांव हांकां मदत करपाक. तेंय सांगता म्हाका सांगात रे कोण कोण एपार आसात रे हांगा? कोण आसा एपार? एकलो एपार ना, स्वताची स्वता भाडी मारतात. तांकां मदत करपाची न्ही हांवें. आतां ते फुडें सरल्यात म्हज्या एपाक जॉयन जावपाक. कित्याक? तांकां ही सतावणूक चालू आसा म्हणून. आनी ह्या गरीब लोकां खातीर खंय तरी तांचें पोट चलचें. आज नव्या टॅक्नॉलॉजी कडेन ते वळून कस्टमर नव्या टॅक्नॉलॉजी कडेन वळून हाजेर मोबायलाचेर भाडी सोदतात. म्हणून हांवें स्वता म्हजे पयशे घालून ॲप काडिल्लो आसा. सो हांव चुकलो खंय? म्हाका सांगात. हा गोवा मायल्स हो भायलो येवन हांगा धंदो करता, ताका तुमी सपोर्ट केलो आनी आमी गोंयकार जावन स्वता तांचे खातीर स्वता हांवें ॲप काडलो. ही म्हजी कितें चुकली? आज ट्युरिस्ट टॅक्सीवाल्यांक जें गिराण लागलें आसा हें गिराण देंवपाचें पळयना. हें जें गिराण आसा हें वाडत आसा. तुमी जाणा आसतले की ट्युरिस्ट टॅक्सी आनी त्याच बरोबर जे ॲप बेस्ड गाडी आसात हेंचे मदीं कितली लटाफट चलतात, कितली झगडी जातात. एवरी डे ही झगडी कमी जावपा वाट्याची वाडत आसात. एकमेकाचेर एलिगेशन करतात आनी एकमेकाली दिंड काडून घेतात. आनी हेजे खंय तरी सरकारान इंटरफियर जावन हितून खंय तरी सोल्युशन काडपाक जाय. ना जाल्यार जे ट्युरिस्ट आमची गोंयांत येतात हे ट्युरिस्ट खंय तरी येवपाचे बंद जातले. कित्याक एवरी डे झगडी जाता हेंची ह्या ॲप बेस खातीर. आनी दुसरी जे हॉटेला कडेन जे भाडी मारता ट्युरिस्ट टॅक्सी हेंचे खातीर वाडत आसात. पयर बाणावलेचे आनी ऑल गोवाचे एकट्यान जावन कोलवा पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केली. ॲप बेस जे हे आसात ॲप आसात त्या टॅक्सीवाल्यांचेर. त्याच बरोबर काल जे ॲप बेस जे आसात हेणी परते ह्या सरपंच जो दिक्सन वाज आसा आनी बाकीच्यांचेर कंप्लेन केली की त्यांनी कोलवा पुलीस स्टेशनाचेर आमी कितें कितें म्हणलें म्हणून. त्याचे खातीर आज जे ट्युरिस्ट टॅक्सी जे आसात हे ॲप बेस आसात हेंचे मदीं वाद जो आसा हो चड जायत गेले कडेन आसा आनी हेजी खंय तरी कंट्रोल हाडपा जाय. आनी हो तर कंट्रोल हाडना हांगा मारामारी जातली. आनीक आज हेच्याच खातीर जे ॲप बेस आसात जो पराग रायकर आसा आनी तेंची जे ॲप बेस जे टॅक्सीवाले आसात या जो तेंची गाडी चलतात हेणी येवन मडगांव पुलीस स्टेशनान कंप्लेंट केल्या. आनीक सांगला की मडगांवचो पी आय जो तुळसास नायक आसा की हेजेर तुमी एक्शन घेवची म्हणून. आतां पळोवया की मडगांव पुलीस कशें करून ह्या केसीचे एक्शन घेता ते आनी मुखाली कितें जाता ते. काल ते योगेश गोवेकर, डिक्सन वाज आनी ते बाणावलेचे थोडे आमचेच भाव म्हणटा हांव ताका, आमचेच भाव म्हजे अगेन्स्ट कंप्लेन करपाक गेल्ले की हांवें तांकां कितें कितें म्हणलें म्हणून. म्हजो व्हिडिओ सगळ्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लो आसा.
सगळ्या चॅनलांचेर व्हायरल जाल्लो आसा. लोकांनीच सांगचें हांवें कितें कितें म्हणलां. जाय जाल्यार परते रिपीट करता. हांवें फक्त क्लॅरिफिकेशन मागलां आनी कांयच मागूं ना. क्लॅरिफिकेशन फर्स्ट इज हांगचो बाणावलेचो आमदार वेंजी ताणें एक स्टेटमेंट केल्ली, ताणें एक प्रेस घेतिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सांगता की एक खंयचो तरी कायदो सांगलो ताणें, तो म्हणटा की कोणेय खंय धंदो करूं शकता. जर तो ते म्हणटा कोणीय खंय धंदो करूं शकता, दुसरे वाटेन तो सांगता की बाणावले आमी ह्यांचे गाडयो ज्यो बसी चलतात, टेम्पो ट्रॅव्हल चलतात, थोडे टॅक्सी चलयतात, तांच्यो गाडयो आडायतले. आतां तो खंयचे हाणे आडायतले म्हणटा, खंयचे धंदे आडायतलो म्हणटा. ताजेर हांवें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें, बाबा तूं इंडियन रावता काय पाकिस्तानान रावता काय म्हणून. हे स्पश्ट म्हजी उतरां आशिल्ली. 2 दिसां आदींच सांकवाळचे थळावे टॅक्सीवाले आनी कांय सरपंचांनी वचून कोलवा पुलिशेंत कागाळ केल्ली. तांचेर खंय आरोप जाल्लो. सरपंच टॅक्सीवाल्यांकडल्यान हफ्ते घेतात. थळावे टॅक्सीवाले पिवन व्यवसाय करतात. त्या उपरांत आयज पराग रायकारान मिडिया मुखार स्पश्टीकरण दिले. तेच बरोबर मडगांव पुलिशेंत वचून कागाळय केली. आयकात दुसरी बाजू. दुसरो म्हजो मुद्दो आशिल्लो, आमचे कडेन व्हिडिओ आशिल्लो. आमचे एक टेम्पो ट्रॅव्हलर जी गाडी घेवन गेल्ली थंय, ताजे कडेन तो युनियनाचो मनीस 1000 रुपया मागतालो. ताणें तांकां सांगलें 1000 दी आनी वच म्हणून. तातूंत परतो त्या ड्रायव्हरा कडेन आपलो हो डिक्सन वाज फोनाचेर उलयला कितें आसा तें दी आनी वच म्हणून. सो हांवें तें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें, बाबा तो 1000 कलेक्ट करता पळय, तो हप्तो कलेक्ट करता काय ती कसली फी, ताजें क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें. हांवें म्हणूं ना की डिक्सन वाज हप्तो घेता किंवा वेंजी हप्तो घेता, हांवें तें म्हणूं ना. हांवें ताका सांगिल्लें क्लॅरिफिकेशन दी म्हाका. तिसरें हांवें ताका विचारिल्लें, तूं आमदार फक्त टॅक्सीकारांचो काय पब्लिकाचो काय म्हणून. हांवें हातूंत कितें चूक म्हणला जाल्यार सांगात. चवथें हांवें ताका विचारिल्लें, बाबा हाका आरटीओक धाडून ते दादागिरी जी करतात ती खंयच्या फोर्साचेर करतात. सो मातशें आल्कोमिटर टेस्ट करचो तांचो, कित्याक मनीस पिल्यारच असली दादागिरी करता, ना जाल्यार नॉर्मल मनीस असलो दादागिरी करपाक वचना. कंप्लेनीचेर एक्शन जायना म्हणून हांव पयर वचून ते FIR करून आयलो थंय रजिस्टर. एक भुरग्यान आमच्या इजॅक भाई म्हणून एकलो ड्रायव्हर आसा, ताजेर हात उबारलो, ताका मुठ्यांनी मारले, ताजी चावी काडून घेतली आनी ते पुलीस स्टेशन, कोलवा पुलीस स्टेशन ते रजिस्टर करनाशिल्ली. म्हणून हांव थंय गेलो, ताका रिक्वेस्ट केली PIयाक आनी मागीर ताजे नंतर ती FIR जाल्ली आसा. ते FIRची कॉपी जाय जाल्यार तुमकां दिता. आतां म्हाका सांगात हातूंत हांव कितें चुकलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू. सरकारान फुटबॉल टुर्नामेंटाक 4 कोटींचो फंड दवरला. तो वाडोवपाक जाय. फुटबॉल म्हळ्यार गोंयची वळख, ती तिगोवन दवरपाक जाय. आदलो मंत्री चर्चिल आलेमावान सरकाराचे गोलीत शूट मारल्या. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. फुटबॉल जो आसा हो गोंयचो फुटबॉल म्हणून जो स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर CM आसतना डिक्लेअर केल्लो आनी ह्या फुटबॉला खातीर ताणें पयशे फंड्स जो आसा हो केलो. म्हाका दिसता वर्सा 4 करोड दिवपाचे तेणी हें केल्लें आनी हे थोडेशे मेळटात. पूण आतां अशी जाले कडेन आसा की हे 4 करोड जे आसात हे पावनात आनी हेजे खातीर हे फंड्स वाडोवचे आनी नव नव भुरग्यांक चान्स दिवचो. आनी जे कोण गेम चलयतात, फुटबॉल मॅच चलयतात, तांकां सद्याक प्रोत्साहन मेळटलें अशें जो चर्चिल ब्रदर्स तेजो जो इन्चार्ज आसा चर्चिल आलेमा हो पयलींचो CM तेणें आज सांगले कडेन आसा की ह्या फुटबॉला खातीर आमकां खूब त्रास जाले कडेन आसात. आपणे फुटबॉला खातीर सगळे विकोन सुद्दां काडले म्हणत, पूण आपणे फुटबॉल सोडना. पूण आतां आमचेर असो प्रेशर येयले कडेन आसा की जायना, एक तर फुटबॉल बंद करपा पडटलो, ना जाल्यार फुटबॉल वयर सरतलो. जालें जाल्यार सरकारान हे जे फंड्स दितात हे वाडोवचे म्हूण ताणें सांगले कडेन आसा. गोंयचे सरकार फकत क्रिकेटीचेर फंड मोडटा. फुटबॉलय तितलोच म्हत्वाचो. फुटबॉल गोंयची वळख. पर्रीकार आसतना फुटबॉलाक फंड दिवपाक सुरवात केल्ली. आतां नव्या फुटबॉल मोगीक मुखार येवपाक आनी तांकां उर्बा दिवपाक सरकारान फुटबॉल फंड वाडोवपाक जाय. म्हजे कडेन जो मेरेन जाता तो मेरेन हांव यत्न करतलो, चर्चिल आलेमावान मिडियाक सांगले. एक हांव मागता, गोवा म्हणटा तो फुटबॉल म्हणून पारेकारान सांगले. पारेकारा पयल्याय मनशान सांगले गोवा म्हणटा आमच्या फुटबॉल म्हणटा मेन. गोवा, केरळा, तुगेले बेंगाल आनीक बेंगाल आनी पंजाबाक 4 कोटी सारको फुटबॉल सारको बीन आसतालो. हे आहलेले आमगे JCB फुटबॉल हय. सो आज कितें जाता, आज हांव
तुका न्यूज आसतो म्हणटे भाशेन जायन आसतो म्हणटे भाशेन हांव ती घेयन आहा आयली आनी फ्युचरा तर जनरेशना तरी एक तरी आतां ही तरी ही स्कीम तरी वाडयली जाल्यार चीफ मिनिस्टरान जाल्यार मुखार कडेन आमी गेम दवरीत नाजाल्यार हांव गेम कडेन सोडीत कित्याक गेमांनी चलोवपाक फकाडना ती कित्याक एक तरी आयली जर बरो तुका 12 तेजो भरचो जाल्यार 17 ओडाफा म्हाका खेळटा तेन्ना 17 शेअर जाय आसले ओडाफा पळय म्हाका खेळटा तेन्ना ओडाफा म्हणटा तो 1 करोड 40 lakhs पेमेंट करता तसो आनी प्लेयराक इंडिया येयलो ना आनी कोण येयलो म्हाका सांगता चिमा बसतलो ना खंय गोल मॅचीन ताका तुमी प्रेसान नांव घायला तेका सो आज कित्याक तसो प्लेयर जर हाडलो जाल्यार खूब पयशे जाय पडटा बरे प्लेयर पडटा सो आज हांव तशी ती चलयता फाटीं आमी ऑल प्लेयर हाडले नाय पूण चलयता आमी गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि मुजेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. सोमारा कमी चड पावस पडटलो जाल्यार येता त्या फुडल्या 3 दिसांत पावसाची शक्यताय उणी आसा. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. राज्यात कांय सुवातांनी पावस हजेरी लायतलो. दमट हवामान तिगून उरतले. फुडल्या कांय दिसांनी पावस उणो जातलो. हवामान खात्याचो अदमास. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 30 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. सोमार कमी चड पावसाची शक्यताय. फुडल्या 3 दिसांत पावसाची शक्यताय उणी. दमट हवामान उरतले तिगून फुडल्या कांय दिसांत पावस उणो जावपाची शक्यताय. सोमारचे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस आणि 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.